झगडी जाली आनी तुमच्या ड्रायव्हराक कोणें मारलो म्हणून कितें जाली स्टोरी आनी कित्याक लागून झगडी जाली आनी ड्रायव्हर कसो तुमचे डिमांड्स कितें फर्स्ट ऑफ ऑल म्हटल्यार तुमकां मातशें करेक्शन करता जी घटना घडली आयज ती अरावंड म्हाका दिसता 3:20 ते 3:15 अशी जाल्या सकाळी फुडें आयज. सो ही घटना घडपाक म्हटल्यार कारण कितें हें टावटींग हे हांगासर आतां आमी आतां येलो ब्लॅक आमचें एसोसिएशन आहा आमी मोर दॅन 40 years हांगा आमचें पोट भरता. आमचे जाणटे जावन गेले त्या उपरांत तेजे फाटल्यान पिढी आहा तेंचें तशेंच चालू जाल्लें आसा. आनी आयज जी घटना घडली ती एकदम अशी जाल्ली कितें आयज कोणाचो जीव सो वचपाक शकता आसलो कित्याक तेणी जे प्रमाणे आमच्या जो कावंटर आहा तेज्या फुड्यान हे सगळें तें अक्षता केलेलें आसा. त्या आमच्या त्या मेंबराक तेणी अक्षता नाकार मूड मारून नाकाच्या हाडाक डॅमेज केला प्लस तेज्या दांतांकूय डॅमेज जाल्लेले आसा. आनी मॅडिकल प्रमाणे डॉक्टराचें सांगणें आहा की तेका ऑपरेशन करचें पडटलें म्हणून कित्याक ते नाक थंयसून तेची इंजरी जाल्ली आसा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार ही अशी गोश्ट पयलीं सुद्दां घडटाले जेन्ना आमी न्यू आमची कमिटी बॉडी येयली तेन्ना सुद्दां आनी तेजेर आमी खूब कंप्लेनी करताले पूण तेजेर केन्नाच कितें चेंजीस जावंक ना. आनी तेज्या उपरांत आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोहीन सरान एक अर्जंट मिटींग कॉल आउट केली. तितून एअरपोर्टचे पी आय असले, DYSP आसले आनी ट्राफीक सेलाचे पी आय असले. तेतून मिटिंगेन तेन्ना आमच्या सरान ताबडतोब ते सगळे टावटींग जाताले पळय ते तेन्नाच बंद करून उडयलें. म्हटल्यार जालें चल्लें पूण बरें चलतालें आनी सगळे आमचे मेंबर आसले पळय तितून सगळे तेंच्यांनी भितर मेहनत घेतलेली. आनी तेज्या उपरांत नायट टायमाचेर कांय चेंजीस जावंक ना. नायट टायमाचेर कोण येताले टावटींग करताले कांय समजनासलें कित्याक लागून ते टावर्स अशें आसले की ते बूम मारताले, सोरो पिताले आनी अक्षरशः ते सारके हांगाचेर अशें येताले की केन्ना कोणाकूय कितें हल्लो करपाचे चान्सीस आसले. तेज्या उपरांत आतां आमचो रिसंटली एक न्यू पी आय येयल्लो आसा 4 म्हयने जाले. त्या पी आयन आमकां इतलो आमचो सपोर्ट दिल्लो आहा कितें टावटींग हे खूब म्हणल्यार खूब कमी जाल्लें आसा. कित्याक पी आयन आमकां इतलो हातभार लायलो की आमी जेन्ना तांकां कॉल केला तेणी तेंचो आमकां सपोर्ट करत आसा. आनी मेन ती म्हटल्यार आतां दिसावाचें टावटींग 100% 90% तरी कमी जालेलें आहा पूण रातचे 7 उपरांत 3 ते 4 मेरेन टावटींग सारकेंच चड जाल्लेलें आसा. आनी हांव आतां आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन मागता कितें हेतून चेंजीस करून आमकां आमच्या धंद्याक तेंच्यांनी म्हाका मदत हातभार लावपाचो. थँक्यू. काल टावटींग जालें म्हणटा पळय काल झगडी कित्याक लागून जाली कितें आयडिया टावटींग म्हटल्यार काल एक 7:30-8 सुमार तो टावटींग करतालो आनी आमचो एक कमिटी बॉडी एक मेंबरान ताका पळयलो आनी विचारलें जाल्यार ताका तो सांगपाक लागलो तूं यो सकयल यो तुका दाखयता म्हणून आनी ताका धमकी दिवपाक लागलो. धमकी दिल्या उपरांत आमचे 4-5 जाण ताका कोण पळोवपाक गेल्या उपरांत तेणी ते एअरपोर्ट फेसिंगाची एक जाळी टायप आसा तेणें जंप मारून तो थंयच्यान क्रॉस करून धांवलो. आनी हे सेम तेणी तेन्ना सांगलेलें कितें तुमकां दाखयता सकयल यो म्हणून. आनी जेन्ना तो आयज झगडी करतालो तो तेन्नासून सांगतालो कितें तुमकां आपूण दाखयतात आनी आपूण 8ंकसून तुमकां रावलो तुमकां दाखयता सकयल यो म्हणून. तुमकां दाखयता पुलीस कंप्लेंट करूंक ना आमी पुलीस कंप्लेंट म्हटल्यार आमी एवरी टायम कितें जाता पळय आमी पयलींच डायरेक्ट पुलीस कॉल करता कित्याक आमकां तो इतलो हें करता तुमकां कितें कॉल करूंक ना कॉल म्हटल्यार आमी एवरी टायम कितें आसल्यार एमर्जन्सी केन्ना आसल्यार आमी पुलीस कॉल करता. कालूच एक मोपा इन्सिडंट जालें कालचो मोपा इन्सिडंट पयलो आसतलो थंय सेम थंयचे जे प्रॉपर टॅक्सीकार आहा तेंचे थंय पण टावटींग जाता त्या टावटींगान धांवलेलो म्हणून थंयचे कितें तरी इन्सिडंट जालो त्या टॅक्सीकाराक वाटेर हिट एंड रन म्हणून केस दाखोवपाचो प्रयत्न केलो पण ताका मारून उडयलो तो कान कापून उडयलो. त्या भाशेन तेज्या परत म्हाका दिसता हांगा ते तरी एलिमेंट्स बरोबर हेचे परस डेंजर मनीस हांगा आसा ते गांजा भुरगे सगळे हांगा कितें फाल्यां आमची सेफ्टी इम्पॉर्टंट म्हणून आमी PIB रिक्वेस्ट केला कितें हे टावर्स टोटली बंद जावचे कित्याक फाल्यां म्हाज्या मेंबराची सेफ्टी आसा कोणी आमच्या मेंबराक फाल्यां मारून उडयलो रस्त्याक मारून उडोवंक शकता न्ही. काल जाला सेम हे गोंयान जावपाक लागलें काल जाला मोपा जाला एकल्या रस्त्याक मारून उडोवन तो कान कापून उडयलो तो टॅक्सीकारूच ते असो अपोज केलो म्हणटा टावटिंगे अपोज केलो म्हणटा सरकाराचें लक्ष घालचो. आनी एक ती म्हळ्यार तांकां हे आतां कोण भायर कितें जालें ना एक्शन हांव तुमच्या सांगता न्ही PI एक्शन घेतात. एक्चुअली म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहे गव्हर्मेंटा कडेन पासून बिंग अ टुरिजम स्टेट गोवा आज गव्हर्मेंटान 2 एअरपोर्ट बांदला आनी समज अशें एक्टिविटीज समज एअरपोर्टार जावंक लागत समज कोणी येवन समज एअरपोर्टा फुड्यान गाळयो घालप आनी चाकू घेवन येवप तो चाकू घेवन येयल्लो आनी वयल्यान काडून तो मे बी तो चाकू मारपाचो. समज ते टुरिस्ट हे पळयत आनी टुरिस्ट वेलकम तो आमी टुरिस्टाक करता एअरपोर्टाचेर आनी तो असले गोश्टी एअरपोर्टार जाता पळय जाल्यार कित्याक ना उरतले
म्हणून हांव एक गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की हांगा एक पोलीस फोर्स आनी वाडोवचो एअरपोर्टाचेर म्हणून एक सांगतात फाटली 4 म्हयन्या उपरांत पयलीं हांगा खुबशे टावट्स जाताले आफ्टर PI येयल्या उपरांत टावट्स खूब प्रमाणात कमी जाले पूण आजचे टावट्स आसतात खुबशे आसता आनी ते चडशे टावट्स येता पळय हे लागींच्या एरियाचे सगळे गांजा पिवन नाजाल्यार सोरो पिवन आसतात सगळे टावट्स सोरो पिल्ले आसता गांजा पिल्ले आसता आज आमचे ड्रायव्हर आमच्या मेंबराक मारला तेचे टोटल नोज हे टोटल तेचा मल्टिपल फ्रॅक्चर जाला तो दात उडयला तेका फूल ब्लिडींग राती म्हणल्यार खुबशी ब्लिडींग जाला तेजे ताका सगळे एडमीट केल्लो तर PIन आमकां एक आश्वासन दिलें की आपूण तेजे बरी कायदेशीर एक्शन घेतलो म्हणून आता जे PI एश्युरन्स दिला ताजेर तुमी हॅपी आहा काय तुमचे कितें मेजर डिमांड कितें आसा ना ओके वी हॅपी कित्याक PIन हेच्या पयलीं आमच्या PI कडेन आमी रिक्वेस्ट केला तेणें आमचें काम केलां तेणें आमकां हेल्प केला हांगा हे दाबले प्रश्न हे PI येतकूच हेणी खूब प्रमाणात टावर्स कमी केला तेणें एक्शन घेतला टायमार एक्शन घेतला आनी आमकां विश्वास आहे टायमार तो एक्शन घेतलो तो एक्शन चालू आहा न्हू आतां कंप्लेंट दिला एक्शन चालू आहा या मेळटलो तो संजय तुमकां टावट्साचे कितें म्हणून त्रास जाता एक्झॅक्टली टावट्साचे पळय आयज हांगा बिजनेस रिड्यूस जाला दाबोळे एअरपोर्टाचेर फ्लायट्स कमी जाला हे म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आहा फ्लायट्स कितलेशे इंटरनॅशनल फ्लायट्स हांगाचे मूव जाला ऑलरेडी डॉमेस्टीक फ्लायटूय मातसो थोड्या प्रमाणात शिफ्ट जाला आनी ट्युरिस्टूय हांगा कमी येता एअरपोर्टाचेर सो बिजनेस आमकां पयलीं भशेन बिजनेस ना हांगाचे लोकल आसून आमकां त्या भशेन बिजनेस ना आमी वेरेज आमी एअरपोर्टाचेर सगळे पेमेंट फारीक करता आमी टॅक्स फारीक करता आमी तांकां रॉयल्टी फारीक करता आमी टोल सगळे फारीक करता गव्हर्मेंटाक आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटी आमी हेच्या खातीर एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक रिक्वेस्ट केली की तुमी हितून इंटरफियर जावचे तुमी CSF इंटरफियर करून तुमी आमकां ते टावट्सांक कमी करपाचें म्हणून गाडी मारपाक अलाउड ना कित्याक तेंचे कडेन कांय ना तेंचे गाडी आहा तेंचे घरा कडेन गाडी दवरून भाडी मारपाची आमकां हांगा स्टँड आहा आमकां एप्रोच स्टँड आमी हांगासर आमकां कितें तरी कायद्यानूच आमकां धंदो करपाक रायट आहा तुमी कितें उलयता पुलिसां कडेन सांगतले ते आनी एक्चुअली पोलिसान ज्युडिशन हांगा व्हडलें ना एअरपोर्ट म्हळ्यार एंट्री टू एक्झीट ह्या पोल्युशन ना व्हडलें ज्युडिशन येना व्हडलें एंट्री टू एक्झीट इतलेंच येता ना पूण संजय तूं एंट्री टू एक्झीट म्हणटा तूं झगडी भितर एंट्री टू एक्झिटा भितरूच जाल्या न्हू जाता हांव कितें म्हणटा डेफिनेटली हांव म्हणटा खंय ना खंय पोलीस काम करतात पूण तेंचो जो आनी वाडूंक जाय पोलीस फोर्स वाडोवंक जाय गव्हर्मेंटान फोर्स आनी वाडोवंक जाय समज 20 पोलीस जाला आनी 30 पोलीस करूंक जाय पोलीस फोर्स वाडोवपाची गरज आसा ओके थँक्यू आसा की हांगा आमी धंदो करता इतले वर्सां धंदो करता आमकां एक दीस देखून एक बरे भाशेन हो धंदो करूंक आमकां सुसेग ना थंय म्हणून आमच्या फॅमिलीक हिंगासर 2 रुपया जोडूं म्हणून तें कांय घालूंक मेळना कित्याक आज इतलो धंदो हांगासर कमी जाल्लो आसा तुमकां खबर आसतलें 2 एअरपोर्ट जावन ऑलमोस्ट मोर दॅन 50% हिंगाचे फ्लायट्स शिफ्ट जाल्ले आसा तर आमचे हे सरकाराक इतली मागणी आसा की जो आमचो इतलो धंदो कमी जाल्लो आसा तो आहा तोच तर आमकां बरे भाशेन करूंक तेणें आमकां आदार करचो आनीक हे प्रमाणे आमी जरी तर आमकां ह्या सरकारान तर आमकां मदत केली जाल्यार जे कमी हितून धंद्यात आमी तरी एक 5 रुपया वताले ते आयज तर 2 रुपया व्हरून आमचे हे दीस बरे खुशाल रावन आमकां हे सरकारान दिल्या प्रमाणे आमची मागणी